गोंयांतल्या कोविड दुयेंतींक तपासपाक तशेंच तांचेर उपचार करपाक ESI इस्पितळ कमी पडपाक लागिल्ल्यान गोंयांत आतां हेर कडेन कोविड केअर सेंटरां उबारपाचो निर्णय गोंय सरकारान घेतला। शिरोडच्या भलायकी केंद्राचोय तातूंत आस्पाव आसा। शिरोडच्या भलायकी केंद्राचो उपेग कोविड दुयेंतींक करचो न्ही म्हूण शिरोडच्या लोकांनी विरोध केला। इतलेंच न्ही जाल्यार विरोधान रस्त्यारूय देंवल्यात। शिरोड्याच्या भलायकी केंद्रांत थळाव्या लोकांचेर उपचार करप चालू आसा। तशेंच कोणूय दुयेंत जाल्यारूय भलायकी केंद्रांत उपचाराक येतात। अशें आसतना OPD दुसरे कडेन व्हरपाच्या परस गोंय सरकारान कोविड केअर सेंटरूच दुसरे कडेन करचें आनी शिरोडेचें आरोग्य केंद्र लोकांच्या सोयी खातीर दवरचें अशी मागणी लोक करतात। थळाव्या लोकांनी भलायकी केंद्रांत कोविड केअर सेंटर उबारपाक विरोध करतकीच थळावो आमदार सुभाष शिरोडकरान थंय वचोन लोकांक सजमायल्यात। तशेंच लोकांनी सरकाराक तेंको दिवपाची मागणी केल्या। ही 2-3 सेंटर्स घेतल्या नंतर आज आमचे शिरोडीचे सेंटर घेवपा संबंधी सरकारान थारायल्लें आसा की शिरोडीची प्रायमरी हेल्थ सेंटर घेवचें अशें म्हणून म्हाका दिसता की आमी सरकाराक सहकार्य करपाक जाय, कारण सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी आमची जी सिस्टम जी आसा, हेल्थ सिस्टम जी आसा ती वापरपाक जाय, जेणे करून आमी सगळे जाण एक जावन ह्या दुयेंताचेर मात करूंक शकतले, ह्या दुयेंताक आमी डिफीट करूंक शकतले। आनी म्हणून म्हाका दिसता की आमी ताजो राजकीय विशय करचो न्ही आनी आमी भिरांकूळय जावचें न्ही, भयभीती जावचें न्ही की शिरोडे आमगेले 4-5 असिम्पटोमॅटीक पेशंट आयले म्हणल्यार आमकां सगळे शिरोडकारांक ते जातले अशें आमी समजूचें न्ही। इतलेंच कितें आमी त्या वास्तू पासून जी वास्तू PSC आसा थंयच्यान आमी थोडेशें डिस्टन्स सांबाळचें पडटलें। आमी आमची रेग्युलर OPD जी आसा पळय लोकांच्या सुरक्षे खातीर ही OPD आमी आयुर्वेदीक कॉलेजीक शिफ्ट करपाचें थारायल्लें आसा। आयुर्वेदीक कॉलेजी OPD चलतली आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटरांत जे डॉक्टर आशिल्ले पळय न्ही, डॉक्टर विजेता, डॉक्टर पावसकर हे जे आशिल्ले पळय न्ही हे सगळे थंय OPD आपली चलयतले। इवन कॅज्युअलिटी आसा पळय न्ही ही कॅज्युअलिटी सुद्दां OPDचीच आमच्या हातूंत आयुर्वेदीक कॉलेजींत चलतली। त्यामुळे लोकांनी आमच्या गांवच्या लोकांनी भयभीत जावचें न्ही। लोकां कडेन हांव उलयल्लें आसा हे बरेच लोकांक हे मान्य जाल्लें आसा, लोकांनी हय म्हटिल्लें आसा। काही लोक आसतले मागीर की तांकां कितलेंय सांगल्यार सुद्दां न समजपी, न पटून घेवपी। म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय। म्हजी विनंती आसा आनी आव्हान आसा लोकांक, आमच्या शिरोडीच्या लोकांक आनी इतर शेजारच्या गांवांतल्या लोकांक, पंचवाडी आसूं, बोरी आसूं, निरंकाल बेतोडे आसूं, की आमी सगळ्यांनी सहकार्य करून सरकाराक सहकार्य करून ह्या दुयेंताचेर आमी मात करपाक जाय।